Deuri सांस तुमका सगळ्यांक मोगा बाबीनु एथीस बेटा तुमच्या जोन एकल्याच्या देशापासून सगळ्या तऱ्हेच्या लोकांच्या देशापासून मागता साबीन मायेचे मध्यस्थी देवान तुमच्या भुरग्याचे तुमच्या कुटुंबाचे वावरण्याचे भरपूर आशीर्वाद करून तुमका बरी सावधानी लागीं फावो करून तशेंच मागोया जी आमची बाबीन कश्टान काम वावरत आसात तांकां बरी सावधानी लागीं जे आपल्या काजाराचो जन्माचो दीस संभवतात तांकां देवाचो आशीर्वाद आनी आदार कांयच कितें मागोया सगळे रचने पासून दयावर कितें इग्रज मात आमकां आपयता मागून आख्या रचने पासून ही देवान रचलेलो संवसार धार्मीक तशें राजकीय फुडाऱ्यांनी लोकांक ताची बरी समजून तो सांबाळून आमी जनेकल्यान वावरूं देवाक अर्गानी दिनवासनीचे दिता आपल्या जिविताच्या देण्यापासून सानिका फर्नांडीस कितें मागुया सानिका तुजे पासून देवान ताका आपल्या पवित्र आत्म्यान भरून जेजूच्या वजबरान ते सदांच चलून ताका पवित्र आत्म्याची कृपा बरोबर निकटाय मागुया तशेंच आपल्या आवयच्या आत्म्या पासून एक भावार्थी मागुया आमच्या देवान सासनाचे सूख फावो करचे बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक तुमचे सोबे आसूं प्रीतीच्या भाव बहिणीनो आयज आमी नव्या नवेदान भितर सरल्या सायबीन माईची जल्माची परब मोगान करू जेजूची आयुष हांवें आसा बापान मरयेक सुरवातीक उंच वेंचून काडली एक बरी आनी खालती सीस आनी मोगाची आवय जावन जेजूक तिने सगळ्या वेळार आनी मोरो पर्यंत सांगात दिलो देवान आमकां जायती देणी फावो केल्यात आमच्या जल्मा वरवीं आमकां संवसारांत जिवीत मेळटा जाल्यार आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमकां क्रिस्ता सवे भावार्थाचे देणे मेळटा त्या भायर देव आमकां तरेकवार देणी फावो करता देखीक आमची आवय बापूय घरचे इश्ट मित्रां वावरधंदो घरदार फावो ती गिरेस्तकार आदी पूण जायते फावटी आमी असक्तकायेन रचनेचो अदीक मोग करचे सुवातेर ताका पाठ करता देवान दिल्ल्या देण्याचो बरे भाशेन वावर करून जेजूची बरी पाटलावदार आनी उत्तम सिद्ध जावन मारिया आमची माय सगळ्या जेजूच्या पाटलावदारांक एक नमुनो तर मारिया आमच्या आवयचे मजतीन आमकां देवाचो आदार आनी बळ ह्या विसाच्या बलिदानांत मागुया मोगा बाबीनो आयज कितें देवाचें उतर आमकां वेगळा करून दिता आमी रचणारा परस रचनेचो मोग केला म्हळ्यार आमी देवा परस संवसाराचो मोग केला जे कितें संवसारान देवाक रचला आनी म्हणून आयज आमकां देवा पळयता नियाळ करून आमी खंय आसा आमी कितें चोरून घेतला देवा हा संवसार आयच्यान आमी मारिया आमकां सगळ्या जेजूच्या पाटलादारांक एक नमुनो जाता भावार्थाचो विस्वास करपाचो तर आमी नियाळ करुया आमचें जिवीत कशे तरेचें आसा भावार्थान आनी विस्वासान बरोबरे मारिये भाशेन ह्या संवसाराक आमची काळजां लागलेली आसा ह्या वेळार आमी आमच्या जिवितान नियाळ करून ताचो उपास करुया जेन्ना जेन्ना आमी रचणारा परस रचनेचो मोग केला त्या पासून आनी आमच्या वैयक्तीक पातळ्या पासून आमी दोन धरून म्हणुया Why
प्रार्थूया. आमची काळजात मनात असलेली मागणी आणि इंतजार आम्ही देवाच्या आधी करूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आणि आम्ही तुझ्या आपणाली भुरगीं जावंक पावता. तर आमचे तुझ्या मोगाच्या भुरग्यांचे तुझी दया दिश्ट कर. जेजूचेर आम्ही बाबार दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आणि शासनाच्या जिविताचे दायज आमकां फावो कर आणि आमकां मारे भाशेन जशी तिका तुवें कृपेन भरलय तशी तिच्या मागण्यांनी मध्यस्थी वरवीं आमकां एक कृपेन भर. हे आमी मागता आमच्या स्वामी तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकूणांची येता आणि राजवट चलयता शासनाच्या शासना. जाणव्यांच्या पुस्तकावेले वाचप. देवाची येवजण खंयच्या मनशाक हवी जायत हो सर्वेस्पराची खुशी कोण पारखून काडी. विनाशी मनशांची चिंतना धड न्हय आणि आमची कल्पना तीर न्हय. कारण कुस्ता तसली कूड आत्म्याक भारान चेपता आणि हो मातयेचो तंबू जायते चिंतपी मनाचेर जडाय हाडटा. संवसारांत कितें आसा ते जाणून जावंक आमकां कठीण लागता. आमचेच भोवती आसा ते जाणून जावंक आमकां कश्ट भोगतात. तर अंतराळ आसा त्या कोणाच्यान सोदून काडूंक जाय. तुवें जाणवाय दिवंक नासली जाल्यार आनी वयर खावन तुजो पवित्र आत्मो पाठोवंक नसलो जाल्यार तुजी खुशी कोण वळखूंक पावतलो आसलो. हे परी संवसारांत जियेतल्यांचो वांटो न्ही जाल्यार आनी तुका कितें मागता ते मनीस शिकल्यात आणि जानवायेन ताका सांभाळल्या. देवाचे उतर हे. तुमचो जबाब. सर्वेस्परा, पिडकेचे पिडकेन तूच आमचो आसरो. मनशाच्या पुताधुवानू चलात परतून ह्या एकाच उतरान मनशा तू परतून मादेक धाडताय. कालचो दीस येऊन गेलो, रातचो एक प्रहार सरून वेता. अशा तुझ्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां. तुमचो जबाब. तूच आमचो आसरो. उठच्या वेळाचे सपन कशे फुलत्या तनावरी मनशाचो जीव तू नाच करताय. सकाळचे ते किर्लता आणि वाढता. सांज पावली म्हणल्यार पावन चुकता. तुमचो जबाब. तूच आमचो आसरो. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिव नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जानवाय परतून ये सर्वेस्परा. केन्ना पर्यंत रागा भरीत रावतलोय. तुझ्या चाकरांचे तुका सुरसुरी दिसू. तुमचो जबाब. दीस उजवाडता तुझ्या मोगान आमची दालोशी कर. दिसाच्या दिसा आनंदान आणि संतोषान आम्ही उल्हास कर. सर्वेस्पराचे भलेपण आमचेर देव. आमच्या हातचो वावर सफळ कर. होय,
आमच्या आजच्या वावराचेर तुजो आशीर्वाद घाल. तुमचो जबाब पिढी पिढी तूच करतास. फातिमान पावलो फिलेमोनाक बरयलेले चिठीवेले वाचप. प्रितीच्या हांव पावलो म्हातारे पिरायेक पावलेलो आनी त्याहून आदीक आतां क्रिस्तांव जेजू खातीर कैदी. तुका विनंती करता, कैदी आसतना हांव जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुताक ओनेसिमा पासत हो उपकार मागता. हांव ताका तुजेशी परतून धाडटा आनी ताचे बराबर एके भाशेन म्हजी काळीजूय धाडटा. शुभ वर्तमाना खातीर हांव कैदी आसतना तुजे नांवी ताणें म्हजी चाकरी करून ताका हांगाच म्हजेशी दवरूंक म्हजी खुशी आसली. पूण तुजी मान्यताय नासतना कितेंच करूंक म्हाका बरें दिसलें ना. तुजो उपकार तुजे आदार खुशेन येवचो आनी हांवें तो सोबून घेवचो न्हय म्हूण म्हाका दिसलें. ओनेसिमाक घडये तुजे सरशिलो थोडो वेळ त्याच पासत काडलेलो जाय की तो दुसरी तुजे बराबर सदांकाल आसतो. पूण आतां गुलाम कसो न्हय तर गुलामाहून आदीक व्हरतो. एक आपुरबायेचो भाव कसो. म्हाकाच ताची इतली आपुरबाय जाल्यार मनीस कसो आनी सोम्या सवे भाव कसो तो तुका कितलो आदीक आपुरबायेचो भावसो ना. तर आमच्या एकामेकाच्या मोगाक तूं मोल दिताय जाल्यार म्हाका तुमगेर घेतले तेच भाशेन ताकाय घे. देवाचे उतर उद्गार. तुज्या मुखमळाचो परजळ तुज्या चाकराचेर फांकय आनी तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय. Survestor तुमचे सोबे असो. दुःखाप्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. खूप लोकांची सोमे येशू बरोबर चालतले आणि ताणे उलोवन तांकां म्हणले, जोर कोणोय म्हजेशी यात आणि आपलो बापोय आवय बायल भुरगीं बाबा भयणी आमचो आणि आपल्या जिवाचोय देवास करिना जाय ताच्या म्हजो सीस जावं नसो. आणि जो कोण आपलो पुरुष घेवन म्हजे फाटल्यान येना ताचे म्हजो सीस जावं नसो. तुमचे भितरलो कोणूय एक उपार बांदूंक सोडीत जाल्यार तो जंबूंक ओरोस दितलो. ओरोस करूंक आपणा लागीं जाय की ना हाचो आदी पयलो बसून वगमोस करचो ना काय ना तर पंडीत मारलिया उपरांत ते शक्ती पावांक तांकां ना जाय जाल्यार पळयात तितले तांच्यो मस्कऱ्यो करून म्हणटल्यो, ह्या मनशा बांदूंक आदायल्यो पूण ताच्या संभव नजो जाले. हो कोण रासान दुसऱ्या एका रासाचेर जोज करूंक वेतलो जाल्यार ता अजोर चिपाय घेवन 20
उसरांची फावस हाडटा तांकां आपणाचे फुडो करूंक जाता की ना ते आदी पयल्यो पासून चिंतिना जायना तर तो पयसो आसतना निरोपे दावडून समाधानाची बैल करूया म्हूण मोगतलो तेच भाशेन तुमचे मदले कोणूय आपणा लागीं आसून दित्याकोय फात करिना जाल्यार ताचे म्हजो शिस्ता मध्ये जागो ना जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मोगाच्या भाव भयणीनो आयची वाचपाक आमकां आमंत्रण दिता आमी नियाळ करूं की खरेपणी आमच्या जेजूचो शीस कशें जावंक जाता त्याच बरोबर आमकां आधार दिता जेजूचो शीस म्हळ्यार आमचें कशें जावंक जाता प्रितीच्या भाव भयणीनो आयच्या शुभ वर्तमानांत नुकतेच आमी आयकलां की जेजू हो प्रश्न करता एक आव्हान खरें म्हळ्यार जर तर तुमी म्हजो पाटलाव करूंक सोदतात जाल्यार कितें करूंक जाय मिसाळ घेवंक जाय सगळें सोडून म्हणजे कितें सोडूंक जाय बरोबर आयकले सगळें सोडूंक जाय कितें सोडूंक जाय न्हू पवित्र पुस्तकांत आमी आयकले आसतले शब्द द्वेष करूंक जाय ना द्वेष आयकले तुमी परतून वाचूया तुमी द्वेष करूंक जाय कोणाचो द्वेष करूंक जाय आवय बापायचो भावा भयणीचो घोवाचो बायलेचो भुरग्यांचो आनी स्वताच्या जिवाचो द्वेष करूंक जाय जर तर कोण आपलो कुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना तो म्हजो शीस जावंक शकना ही जेजूची उतरां आयच्या शुभ वर्तमान म्हळ्यार ही जेजूची उतरां कितें आमकां करूंक सांगता आमकां खरेंच द्वेष करूंक सांगता जेजू म्हणटा तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात तुमकां पिडापेड दितात पासून मागा तुमकां वायट करतात तांचे बरें करात जाल्यार डायकोटमी म्हळ्यार हे दोन जेजूची वाक्य आमकां वेगवेगळे अर्थ दितात ना खरेंच जेजू आमकां द्वेष करूंक आपयता आपलो पाटलाव करून दुसऱ्यांचो द्वेष ना जेजू कितें म्हणटा जे कोण कितें तुमी ल्हानांतल्या ल्हानाक करतात ते तुमी म्हाका करतात आनी म्हणून ताचें जिवीत जर आमी पळयल्यार सगळेच म्हणटा जसो तुमचो सर्गीचो बाप संपूर्ण तशें तुमी संपूर्ण जाय म्हळ्यार द्वेष हो शब्द जो वापरता हो जेजूच्या तोंडात घातलेलो आसा कित्याक जेजू द्वेष करूंक सांगना आमचे कडेन कोंकणी भाशेन आमच्या दरेकाच्या भाशेन जेन्ना ते आमी ट्रान्सलेट करता ताचें रुपांतर करता भासांतर करता तेन्ना थोडे शब्द आमकां मेळना आनी म्हणून ताचें म्हत्व ताचो अर्थ सांगूंक आमकां हो शब्द दिल्लो आसा पूण थोडक्यात जेजू आमकां द्वेष करूंक सांगना जाल्यार तो चवथ्या मानामेंत आमकां कितें सांगता आवय बापायचो आनी वडिलांचो मान करता जेजू आमकां द्वेष करूंक आपयना पूण जेजू आमकां न्याय करूंक आपयता जेजू आमी म्हत्व दिवंक कोणाक म्हत्व दिवंक जाय आमी आवय बापायक म्हत्व दिवंक जाय आमच्या भाव भयणीक भुरग्यांक सगळ्यांक म्हत्व दिवंक जाय पूण ताचे परस सगळ्यांत वयर जेजू देवाक जर देवाक म्हत्व ना जाल्यार तो आमकां न्याय करूंक आपयता आमी ताचे फाटल्यान कशें जावंक शकता न्हू शुभ वर्तमान एका जाग्यार तूं म्हणटा न्हू जर तर तुमी म्हजो पाटलाग करूंक सोदतात जाल्यार आनी तुमी नांगराक हात घालतात तर पाटी वळोवन पळोवं नाका म्हळ्यार जेजू जेन्ना आमकां आपयता संपूर्णतायेन आपलो मोग करूंक आपयता आपलो सागार सोदून घेवंक आपयता आपणाक पयलो उलो जागो दिवंक आपयता म्हळ्यार पयलो मानामेन आमकां कितें सांगता
एकल्याच सर्वेस्परा देवाक आमी परिपाट करून ताचो मोग करूंक जाय. जर आमी लोकगंती जर गेल्या एक्झोडस न्हू सुटके थंय आमकां जे जुन्या काळात मानव मंदिरांत जाता सगळ्यांच्या काळजान आमच्या मनान आमच्या आत्म्यान कुडीन संपूर्णतायेन म्हळ्यार कितें दर्शयताय कितें सांगूंक सोदता म्हळ्यार सगळ्यात पयलो वयलो जागो. आनी म्हणून आयज जेन्ना आमी सुरवातीच्या उतरांत आयकलें ना रचने पासून भेटलो आमी रचनाराचो वा रचनेचो मोग करता. आमी रचनाराक वा रचनेक महत्व दिला. रचना आनी रचना न्हू जाणे रचला तो देव तो खंय आसा आमच्या जिवितांत आनी आमी खंय आसा. म्हणून म्हाका बाबा न्हू जेन्ना भुरग्यांक आमी समजोवंक आमी जेजूचे फाट लागतात देवाचो आमी कितलो मोग करता हे नियाळून एक थोडेशे ल्हानशे उदाहरण म्हळ्यार न्हू एक स्टॅटिस्टीक कशें आमी करता न्हू ग्राफ 1 ते 10 पैकी 1 ते 10 कडेन जगाक जे वस्तू आमी दिसांतल्यान बरेचदा आमी करता वा महत्व दिता जायते आमी वापर करता तेका आमी 10 दिवंक जाय. ओके तर पयले कितें केलें आमी उठल्या कितें करता पयले आमचे पासून ना आमी सगळे आमच्या कुडी पासून जे कितें आसा ते महत्वाच्यो वस्तू आमी जेवंक वेळ घेता ना आमी जेवंक आमचे पासून कितलो वेळ आमी वापरता 10 पैकी आमी कितले मार्क दितले कितले मार्क दिवंक जाता तुमचे 10 पैकी कितके 2 1 5 8 7 उत्तर देवना तुमी पळयात तुमचे पासून. ओके ते जाले. दुसरे कितें आमचो वावर ना आमचो वावर जाता आमच्या वावरा पासून आमी कितले मार्क दिवंक जाता 10 पैकी 10 पैकी जावं भुरग्यांचो आसता न्हू लिसा आसा अभ्यास आसा कितले टीव्ही पासून मनोरंजन न्हू त्याचे पासून आमी कितले दिता एक नियाळ करूया 10 पैकी 10 8 9 7 1 मोबाईल इंटरनेट न्हू चॅटिंग करता आमी व्हॉट्सअप जावं चॅटिंग जावं इंटरनेट जावं ब्राउजिंग जावं रील्स आसा ट्विटर आसा वेगवेगळे आसा ताचेर आमी कितलो वेळ आमी घालूंक शकता 10 पैकी 10 सगळे 10 पैकी 10 होय ना. ओके आता मागणी देव तेका कितले घालूंक जातात आमच्या 10 नाच 10 मागीर कितले 8 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 मायनस हे प्रत्येकान आपापून नियाळ करूचो. आयज जेन्ना हो विशय आमकां आपयता मागीर आमकां एक नमुनो जावन आसा आनी म्हणून म्हाका भाव भयणीनो आमी जर एकल्यान नियाळ करूचो आयज हांव खंय आसा हांवें रचनेक म्हत्व दिला वा रचनाराक म्हत्व दिला. आयज रचनार खंय आसा म्हज्या जिवितांत देव खंय आसा म्हज्या जिवितांत आनी ताची रचना तिका कितें म्हत्व दिता तागडीत वजन घेतल्यार कोण वयतलो वयर सकयल ना देव आनी ते समानता आसा वा देव वयर आसा वा रचना वयर आसा प्रत्येकान आमी नियाळ करूंक जाय. आनी म्हणून आयची वाचपाक म्हाका बाबा न्हू आमकां कितें आमची काळजां मनां वचपाक येता. जाणवायच्या पुस्तकाचे पयले वाचपाक आमी मनशाची समज एक आसत आसा ना मनशाची समज एक आसत आसा. आमची सगळी चिंतना आमचे सगळे आवडे आमी सगळे कितें आयोजन केलेले ते सगळे शांती पावना ते बरें जायना. पूण जो कोण देवार आपले जिवीत पातयता जो कोण देवाचो सांगात जोडून घेता ताका देव बळ आनी घटाय दिता. ताच्या काळोखी जिवितांत भावांतल्याक पावला मारून ताका आदार फावो करता. ह्याचे पयले वाचोवप सांगता. तेच भाशेन हाचे दुसरे वाचोवप भागवत पावलोची फिलोमोनाची आनी भागवत पावलो फिलोमोना ही जाणीव करून दिता ताचो कोण ओमनिसिमस हो जावन आसलो कोण एक गुलाम. हो गुलाम ताचे पासून पळोवन गेलो. भागवत पावलो फिलोमोना भरोवन सांगता की ताका आतां गुलाम कसो न्हय पूण तुजो भाव कसो घे. आनी म्हणून जेजूचो पाटलाव जो कोण करता तो दुसऱ्या
आपल्या कुटुंबाची कशी पळयता ना. आनी म्हणूनच आमी देवा कितें उलो मारता, जेजून आमकां बापाक कितें उलो मारूंक शिकयला, आमच्या बापा. आनी म्हणून दुसरी म्हजी वैरी न्हय, म्हजी दुस्मान न्हय, पूण म्हजी भाव भयण. म्हणून जेजू म्हणटा, जो कोण म्हज्या बापाची खुशी करता ती जावन आसा म्हजो भाव, म्हजी भयण, म्हजी आवय. आनी म्हणून आयची वाचपाक म्हाका भाव भयणीनो, आमकां खरें जेजूचे पाटलादार कोण जाल्यार आनी खरें जेजूचे पाटलादार आमच्यान कशें जावंक जाता तें आपयता. आनी म्हणून जेन्ना जेजू म्हणटा तुमच्या आवय बापायचो, भाव भयणीचो, भुरग्यांचो द्वेश करा, जेजू द्वेश करूंक आपयना, पूण आपणाक पयलो विलो जागो दिवंक आपयता, आपणाक आमच्या जिवितांत जण एकल्याच्या सहभागी करूंक आपयता. जर तेच आयचे जाणवायचे पुस्तक सांगता, सॉलोमोनान देवा लागीं कितें मागलें? ग्रेस काय मागूंक ना न्हू. तेका जेन्ना राजा वेचून काडलो देवान, तेका अभिषेक केलो, तेणे देवा लागीं ग्रेस काय मागूंक ना, संवसाराचें व्हडवीकपण मागूंक ना, आपणाक बरें सैन्य मागूंक ना दुसऱ्याक आक्रमण करूंक, पूण तेणें घालतेपणान देवा लागीं जाणवाय आनी गिन्यान मागलें. कित्याक पासून? बऱ्या आनी वायटा मध्ये फरक कळोवंक. कित्याक पासून? देवाची योजन जाणा जावंक. कित्याक पासून? देवाच्या योजने प्रमाणे आपली पावलां मारूंक. कित्याक पासून? आपल्या आसोपपणान देवाक उलो मारूंक ताणें गिन्यान आनी जाणवाय मागली. आनी म्हणून दर एका जेजूच्या पाटलादारान म्हाका बाब म्हणून जर खरेपणी जेजूचो पाटलाव करूंक जाय जाल्यार तेच भाशेन आमी सॉलोमोना भाशेन जेजू लागीं ते गिन्यान आनी जाणवाय मागोवंक जाय. म्हाका भाव भयणीनो, तर सगळ्यात उत्तम जेजूचो पाटलाव कोणी केला जाय? मारियामची माय. मारियाम जेजूची माय ही जावन सगळ्यात उत्तम नमुनो आमकां ताच्या पाटलादारान, आमकां भावार्थ्यांक. तिणें कितें केलें? जेन्ना तिका देवाचे आंगवणे आयले न्हू, आज बोलवो गॅब्रिएल तिका हो संदेश दिलो, नमान कृपेन बोलले, देव तुका आपयता आपल्या सोडणीच्या कार्यांत सहभागी जावंक. सायबीक माय 14-15 वर्सांची, एक आंकवारची. तिचे जायते योजन असले असतात ना आमचे भाशेन, जायते तिने चिंतले असतले आपल्या जिवितांत, पूण ते सगळे देवाच्या हातीन केले. म्हणजे तुझ्या खुशेप्रमाणे म्हजे सगळे करून. तिने आपल्या पुताक सांगता, आमी काल नियाळ केलो, खुर्सा म्हणून खुर्साच्या पांयातला ती उभी रावली. जे जेजून सोंसले ते तिणेय सोंसले. जेजूच्या दुखांत ती सहभागी जाली, तिचे काळीज दुखांत भिजले, पूण ती निराशी जाली ना, ती द्वेष केली ना. आनी म्हणून दर एक जेजूचो पाटलादार म्हाका म्हणून म्हणजे हेच न्हय की आमकां सुख, समाधान, शांती आनी देवाचो आशिर्वाद ना, हे जाय, पूण त्याच बरोबर जेन्ना आमकां दूख आसा, आमकां कश्ट आसा, आमी आमचो पुरीस भावार्थान उलोवन जेजूच्या पाटलांक चलोवंक जाय. आनी म्हणूनच तुमी काजराच्या साक्रामेंत चलतात तेन्ना कितें म्हणटात? सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेन हांव तुका विस्वाशी आसतलो, विस्वाशी आसतली ना. देवाच्या कृपेन आनी आदारान तेच भाशेन भावार्थाचें जिवीत मोगा भयणीनो हे विस्वासाचें जिवीत. आनी म्हणून भावार्थाचें जिवीत, जेजूच्या पाटलादारांचें जिवीत हे बसले न्हू खुशालकाय, ग्रेसकाय, शांती, समाधान आनी आशिर्वादाचे. पूण जेन्ना आव्हान आसा, जेन्ना कश्ट आसा, जेन्ना पिडा आसा, जेन्ना निराशीपण आसा, तो बरीच आमी घेवन आमी ताचे फाटल्यान चलता, ताचे कडल्यान आमी बळ जोडून घेता. दुसरी कोरिंथियन्स न्हू, कोरिंथीकरांक बरयल्ली दुसरीची 14 अध्याय 8वी वळ. जेजू म्हणटा थंय भगत पावलूस सांगता, आमकां कसलेय संकट येवं, आमकां कसलेय आडखळी अडचणी येवं, आमी मरण पडना. तेच भाशेन एका भावार्थाचें जिवीत जाय. त्याने मरण पडोवंक नाका, निराशेपणान वचोवंक नाका, पूण भावार्थान ताचो पाटलाव करूंक शिकोवंक जाय. आनी मारियामची माय आमकां ती देख, तो नमुनो अशे तरेन तिच्या पुतार आमी विस्वास दवरून तिचे सांगता आमची पावलां मारूं. आनी म्हणून म्हाका भावयणीनो, एक खरो शिस्त म्हळ्यार तेच मारिया भाशेन सुखांत तशें दुखांत तिच्या पुताचो सांगात जोडून घेता, तिच्या पुताच्या पावलांनी चलता, तिच्या पुताचो पुरसा मुळान, तिच्या पुताच्या पुरसा मुळान ती उबो रावता. आपले कुटुंब घेवन ताका आपल्या दुखांत आनी सुखांत ताका सहभागी करून घेता. तोच खरो जेजूचो पाटलादार. आनी हेच साबीत माय
आमकां शिकयता. म्हाका भाव भयणीनो, आयज एक भाग्यवंत पवित्र सभेत आमकां फावो जाना तुमी. आयज पळयल्यात इंटरनेटवर कितके जाणांनी पळयले आयज? आयज मोबायल कार्लोस भाग्यवंत फ्रांसिसान ताका ब्लेसेड म्हणून फावो केल्ले न्हू, आल्ताराचो मान. आयज ताका संपूर्णतायेन आल्ताराचो मान फावो जालो, ताका भाग्यवंत फावो जाले. कार्लोस हो कोण जावन आसलो? एक तरणाटो, 21 वर्साचो आसतना तो पिड्यार जालो. तर हो तरणाटो मोगा बाबडो आमच्या काळाचो. आमी जर भाग्यवंत आंतोनीक आमी पळोवंक ना, मदर ट्रेसा आमी आयकला पूण पळोवंक ना, जावं जूड जावं फ्रांसीस, पूण कार्लोस हो आमच्या काळाचो 21व्या सदीचो तरणाटो. तर ताका भाग्यवंत कोण कशें फावो जाले? तो आमकांय मागे भाशेन एक नमुनो भावार्थाचो न्हू. ताका आल्ताराचो मान म्हळ्यार भाग्यवंतपण वा सासणाचें जिवीत तें कशें फावो जालें ताका? कित्याक लागून? तो म्हाका बाबडून तशेंच जर आमी पळयलें जिवीत, जीन्स पॅन्ट, टी शर्ट, मोबायल, इंटरनेट, लॅपटॉप ताणें ताचो वापर केलो. पूण हे वापरतना आपलो स्वार्थ ताणें फाटीं दवरलो. इंग्रज मातेची जी शिकवण आसा ती शिकवण म्हळ्यार जे जेजू शिकयता त्या प्रमाणे तो चल्लो. म्हळ्यार आयचे जे पयले वाचप आमकां सांगता जाणवायेचें पुस्तक घडयेक कार्लोसान ताच्या आवय बापायन ताका एक मागण्याचें जिवीत फावो केलें. आनी म्हणून घडयेक ताणें देवा लागीं तेच मागलें आसतलें न्हू, विवेक बुद्धी ना म्हणटा, जाणवाय आनी गिन्यान. आनी म्हणून हो ह्या 21व्या सदीन आसतना, ह्या आधुनीक संस्कारांत आसतना तो भाग्यवंतपण जोडून घेता, सासणाचो मुकुट जोडून घेता, जाल्यार आमकां एक प्रेरणा आनी एक उदाहरण म्हळ्यार हे जिवीत आमच्यानी जोडूंक जाता. आयज संवसारांत जायत्या जाणांनी संवसार जोडून घेतलो. म्हळ्यार रचनाक आनी रचनाक म्हत्व दिवन सगळे कितें संवसाराचे वैभव मेळयले अलेक्झांडर. पूण आयज आमी उडास करता कित्याक तेणें मरता आमकां एक देख दिली. तेणें दाखोवन दिलें की हांवें म्हजें जिवीत इबाडलें. म्हळ्यार सगळें कितें हांवें रचनेक म्हत्व दिलें, द्रेस्ताक म्हत्व दिलें, पूण वयतना हांवें कांयच करूंक ना. आनी म्हणून ताका आमी ताचो उगडास करता, नाजाल्यार ताचो कोण उगडास करिना. म्हणून तेणें एक देख दिली. आनी म्हणून आयज आमी भाग्यवंतांचो कार्लोसाचो उगडास करता. कित्याक ताणें आपल्या साद्या जिवितांत ह्या आधुनीक संवसारांत आसतना सगळे गॅजेट्स, युट्यूब जावं, फेसबूक जावं, व्हॉट्सअप जावं, ट्विटर जावं आनी कितें जायतें आसा ते वापरतना देखून तो आपल्या भावार्था पासून पयस वचूंक ना, जेजू पासून पयस वचूंक ना. जाल्यार जशें हांवें तुमकां एक उदाहरण दिलें, आमी दिसा दिसपटे आमी जे जिवीत जियेता तातूंत 10 पैकी जेजूक आमी कितके मार्क दितले? ताच्या बाबतींत घडये ताणें 10 पैकी 10 जेजूक दिले. कित्याक? देवाक दिले. ताचें जिवीत एक मागण्याचें जिवीत आसता. एक भुरगो कसो सकाळीं उठून पयले जर उठल्यार पयले कितें केलें जाल्यार मागणें. देवाक आपलें जिवीत पेरयलें. कितें करतना मागणें न्हू. आमच्या घरांत अजुनी ती परंपरा आसा थोड्या जाग्यार. आमी घरांतल्यान भायर सरतना आमी आल्तारांत मुखार वचून माग घेता, मागणी करून भायर सरता. म्हळ्यार दर एक कार्य, दर एक वावर, दर एक आपल्या जिविताच्या परिस्थितीत ताणें देवाक सहभागी करून घेतलो ना, सहभागी करून घेतलो. तो इगर्जेक वचून बसोवपाचें नासताच, पूण जे कितें करतालो तातूंत देवाक सहभागी घेतालो. जावं कंप्युटरवर बसोवप, जावं ट्विटरवर चॅटिंग करून देवाक ताणें सदांच जेजूक पयलो जागो दिलो, ताका सहभागी करून घेतलो. सोम्या म्हज्या सांगाताला म्हाका तुजी उजवाड दी न्हू, गिन्यान आनी जाणवाय दी. आनी म्हणून सदां मिसाक वांटो घेतालो. मीस तेणें केन्नाच चुकोवंक ना, सदां मिसाक वांटो घेतालो. आल्तार इगर्जेक भितर सरल्यार पयलो तो वचून खुर्साक डिमी घालून खुर्साचो माव घेतालो ना, जेजूचो माव घेतालो. आनी भक्तीपणान मिसाक वांटो घेवन जे मिसाचे देवाचे बरेपण आठवतालो तो आपल्या युट्यूब, आपल्या फेसबुकावर बी दुसऱ्याक कळीत करतालो. म्हळ्यार देवाची वडसाण अनुभवून ताणें आपली पुरती दवरूंक ना. जशी एक न्हंय व्हांवत रावता आनी जी व्हांवता ती नवें जिवीत, नवें बळ आनी बरेपण फावो करता ना, तेच भाशेन आपल्या जिवितावर बी देवाची वडसाण, देवाचो मोग, देवाचे भोगसणे ताणें दुसऱ्यांक फावो केले. आनी देखूनच तो ह्या आधुनीक 21व्या सदीत देखून आसून
जिवीत जिवंक पावलो. आनी म्हणून म्हाका भाव भयणीनो, आमकांय एक देख, आमकांय एक आव्हान, आमकांय एक आपोवणेक, आमकांय एक आमंत्रण की आमच्या देखून सायबीन मायेत जर आमच्या जिवितान आमी सहभागी करून घेतल्यार आमी देखून तिच्या सांगाता तो सासणाचो मुकुट आमच्या जोडूंक जाता. आमी जेजूचे खरे पाटलागदार म्हणून आमच्यान दाखोवंक जाता. आनी म्हणून जेजूचे पाटलागदार दाखोवंक आमी बरोबरीत रावूंक नाका. आमचेर एक आखान आनी अडखळी येवंक जाय म्हणून अशें रावूंक नाका ना. तशें ओरिसा कांदामार ना त्या लोकांक आयले पूण तरी देखून ती भावार्थान जेजून चिकटून रावली. बरोबर आयज आमी आमच्या कुटुंबात आसा, आयज आमी आमच्या समाजांत आसा. जशें जेजून शिकयला तेच करूंक आमी जाय. दुसऱ्यांक भोगसले दिवंक जाय, दुसऱ्यांक सोंसणीकायेन आमी लेखूंक जाय, दुसऱ्यांच्या आदाराक पावोंक जाय, दुसऱ्यांक आमी मोग उक्तो करूंक जाय, दुसऱ्यांचे चुरचुरे धरूंक जाय, समजूतकायेन आमी वागूंक जाय, खालतेपणान वागूंक जाय. जें कितें जेजून शिकयलां तें आमी केल्यार आमी एक दीस जेजूचे खरे शीस म्हणून आमकांय तो सासणाचो मुकुट आमी जोडून घेतले. तर म्हाका भाव भयणीनो, आमी सांग वांटो घेतना सायबीन मायची मध्यस्थी मागुया. तशी ती आमकां नमुनो भावार्थाक तिच्या पुताचो पाटलाव करून आनी तिच्या पुताक पयलो वेगळो जागो दिवन ती शिकली. तेच भाशेन आमी आमच्या जिवितांत शिकूया आनी आमच्या भुरग्या बाळांक ती देख दिवया. आमीन. आमचो भावान परगटुया. सत्मंता देवा, सर्वभोगीला बाबा, सर्वांनी पितृच्या वचना, जेजू क्रिस्ताच्या तेंकां सुद्दां आमच्या समी तो पवित्र आत्मा भितर विस्तंभलो आमकां मरिनाच मुलो वस्तुना खातर सोसले ताका सुखाचो व्हडलो तो मेलना ताका दिलो तो मेलना दिलो तिसरे दिसाक लागलो जोडलो धीराची मिलाची मंत्र सुरू केले सत्मंता पवित्र आत्मी आपली सगळे लोकांचे आपापल्या त्या वेळार भावार्थान आनी भक्तीपणान आमच्या काळजांत मत आसलेली आमची मागणी म्हणजे देवाक आणि पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले जिविताचे साधन उरले जेजूचे खरे शिष्य ख्रिस्तीचे बरे नमुने सांग तांकां तुजो आदार फावो कर म्हणून मागता. आपल्या घराण्याची उतरां पाडत दिली घराचो वावरो आपलो मूळ वळखलो
Podrea Capusera Baba, Caltecaina Mercical Zabuci Mugaru Dicile, Toina Gari, Antuja Guiana, and Zanwain of Cabo, Kichenegrun, Maria Vashin, Bavarta, and Jesus Duro, to the Sasas of the Books of the Yamimata to Jasmata, Jesuchi, Nabi. Amen. Benefit Committee Queer in number C20.
तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून कितें पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूब आनी आपले कुशीन कश्ट मरण सोसून वयच्या आदी ताणें उबो केल्लो. तुका तिनवा सूख तो मोडलो तो आपल्या आशिसांत दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घ्या आनी खाया, ही म्हजी भूक तुमची पासत समोर पिवची. तेच बरी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान ती मासलो ती आपल्या आशिसांत दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले घेयात, ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सासणी बराचे बरोबर पातकांचे बॉक्सोने मेळच्या तुमचे पासून आनी सोमेस मनशा पासून ते वावरतले. हे म्हज्या उलासाक करा. भावार्थाचो बोलवटूया. आमच्या सुरुत्राच्या ध्यानातून ताने शिकलेले प्रार्थना आणि भावार्थान म्हणूया. आमचे दया करून या जीवितात सर्व सगळ्यांनी शांती अंगादी सर्गीच्या सुखाक आणि आमच्या सुगंधाक जेजू ख्रिस्ताचे आमकां भरोशो करता. तर आमकां जीवदार कागोती सर्वांकांतली सुगय आणि सर्वांकांतली वाटय सोने जेजू ख्रिस्तान तुझ्या उदाहरणामध्ये तुमकां शांती दवरता, जी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय तुझ्या पवित्रतेच्या भावार्थाचे इश्ट कर. तुझे खुशी प्रमाणे तिका शांती दे. तूच तिका एकवटान सांभाळ.
तुझो जी येता आनी रासवो चलयता सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आमी एकमेकांक कुशालकायेन जेजूची शांती
प्रार्थूया. सर्वेश्वराची देवा, तुझ्या उद्धाराच्या आणि संस्काराच्या जेवणात तुझ्या भुरग्यांक भावार्थ्यांक तू पोसताय आणि जिवीत दिताय. तुझ्या मुखाच्या उदाचे अमोलीक मास आणि रगत घेऊन ह्या भोवरत्या देण्याचो आम्ही चड आणि चड फळ काडू आणि सासणाक ताच्या जिविताची भागीदार जावंक पावो. उपकार आम्ही मागता आमच्या सोनिया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बा पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून आमेन. सोनियात क्रिस्ताच्या मोगान आणि शांतेत तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.
Amen.